मायनिंग रिझम्पशनाचेर जेन्ना हावजान डिबेट जाली तेन्ना मुखेलमंत्र्यान उतर दिलें की 6 महिन्यान मायनिंग सुरवात जातलें म्हूण. हांवें तेन्ना ताका सांगिल्लें की फुडले पावस मेरेन मायनिंग कशेंच सुरवात जायना म्हूण. आज पेपराचेर अनाउंसमेंट जाल्लो आसा की 2022 मेरेन मायनिंग जावचें ना म्हूण. हाजो अर्थ कितें जाता की सरकार असेंब्लीन फटी मारता, लोकांक जीं उतरां दिता थंय फटी मारता, आनी सरकार मायनिंग रिझम्पशनाचें सरकाराक पडुनूच वचूंक ना. जो सरकार एक टायमार सांगतालो की 6 महिन्यांनी आमकां बोता मारा आमी डबल फोर्सान मायनिंग सुरवात करतले म्हणून, ह्या सरकारान मायनिंगाचे आमकां विसर पडल्या. मायनिंग डिपेंडंट केले तेल लायत म्हणटा ते, आनी आतां मायनिंग ब्लॉक ऑप्शन करून सगळीं गोंयचीं मिनां खंयचे तरी एक भायले पुंजपतीक दिवपाचें कारस्थान तांचें चालू आसा. हाजेर एक सिद्ध जाता की मुख्यमंत्र्याचें टार्गेट म्हणटा ती तें मायनिंगाचेर धर, नाजाल्यार नवे जुवारी ब्रिजाचेर धर, नाजाल्यार तें मोपा एअरपोर्टाचेर धर. हीं टार्गेटां म्हणटा तीं फक्त तारख्यो, ज्यो तारख्यांक अर्थूच ना. थंय जर पळोवंक गेलें जाल्यार थंय पळोवंक गेल्यार सिद्ध जाता की काम खंयच कंप्लीट जावंक ना. तशें मायनिंगाचें काम सुरवात करपाचें अजून कांयच जावंक ना. मायनींग फुडल्या पावसा मेरेन जावचेंच ना. आनी जें कितें हांव उलयतालें तो म्हजो स्टँड विंडिकेट जाल्लो आसा. हांव उलयतालें तें म्हणजे सत्य थरलां. आनी ह्या मुखेलमंत्र्याक लज जाल्ली आसा, कित्याक ताणें असेंब्लीचे ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस फटी मारिल्ल्यो आसा. मायनींग डिपेंडंटांनी जागे जावपाची गरज आसा, आनी येता ते टायमार विचार करून मतां मारपाची गरज आसा हे सरकाराक धडो शिकोवंक.